अर्गां तुका सुमिया जेसू, होगलाप तुका सुमिया जेसू, महिमा तुका सुमिया जेसू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भोव मोगाळा बाप्पा, वो दीस तुवें आमकां दिलाय, वो वेळ तुवें आमकां दिलाय. तुजें उतर आयकूंक हांगासर तुवें आमकां वो जागो फावो केलाय. आनी हांगासर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत तुवें आमकां दवरलाय. आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगाळा बाप्पा. ह्या वेळार परत्यान आमी तुजें उतर आयकूंक थाणेन म्हणल्या बरी, आशेन म्हणल्या बरी आसा. तुजें उतर जावन आसा जिवीत. तुज्या उतरा मुखांतर बरी वाट तूं आमकां दाखयताय. तुज्या उतरा मरेफात तूं आमकां बऱ्या वाटेन चलयताय. मात्र न्ही आमचे मती उजवाड दिताय, आमकां धैर्य दिताय, आमकां बळ दिताय, आमकां तुजी कृपा लाभयताय. त्या देखून आमकां आमी तुका समर्पिता. ह्या वेळार परत्यान आमची काळजां मनां आयती कर. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं आमकां चलय. तुजें उतर वाचतेल्या, आयकतेल्या, परगट करतेल्या आमा समेस्तांक भोव मोगाळा बाप्पा आमी तुज्या हातांत समर्पिता. आमकां तूं चलय आनी तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें दैवीक रक्षण आमा समेस्तांक तूं लाभय. आनी आमच्या सगळ्या जिवितांत तुका महिमा जावच्या बरी तुज्या आत्म्याच्या शक्तीन तूं आमकां प्रेरीत कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आशीर दरवटेंतल्यान भितर सरोंक हर प्रयत्न करा, कित्याक नासाक व्हरता तो दरवटो रुंद, तो मारोग इस्कल आनी तांतल्यान पयन करतले पुष्कळ. पूण जिविताक व्हरता तो दरवटो ल्हान, ती वाट आशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. म्हणटा जेजू, यस जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाचेनो. आमी हांगासर देवाचें उतर आयकोन आसा न्ही. सकाळीं जावन आमी आयकलें धर्मशास्त्र आसा आनी नियमशास्त्र आसा. देवाची दया आसा आनी देवाची कृपा आसा. देवाची दया आनी कृपा आसा कित्या खातीर आसा? देवाची दया आमी सुकोन पडलेल्या वेळार आमकां आदार म्हणल्या बरी जावन आसा. आनी जेजूची कृपा कित्या खातीर आसा? आमकां आनीकी चड पथकांत हांव वायटांत हांव पयस रावून ताका साक्ष जावच्या खातीर, ताच्या सांगात जियोवच्या खातीर जेजूची कृपा आमकां आसा. आमी आयकलें आज नियमशास्त्र न्हय बगर पवित्र आत्मो आमकां सुटका जोडून दिता. नियमशास्त्रा वरवीं गुलामपण, पूण पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची इश्टागात आमी केल्ल्या वरवीं, जेजूच्या इश्टागातींत आमी राविल्ल्या वरवीं आमकां कितें आसा? आमकां एक बरो संबंद आसा. आमकां एक बरो संबंद. आज आमकां इश्ट जाय न्ही. आज आमी इश्ट सोदून वेता जाल्यार ह्या इश्टाक आमी धरी जाय. कोण आमचो इश्ट जाय जाय? जेजू आमचो इश्ट जाय जाय. ताची इश्टागात आमी धरलेल्या वेळार, ताच्या इश्टागातीन आमी रावल्यार पळया आमकां कितेंच उणें ना. ताची इश्टागात सोडून आनी कोणायची इश्टागात केल्यार आमकां कितेंच बरेंपण जावचें ना. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता तो जावन आसा आमचो खरो इश्ट. ताचे लागीं आमचो एक संबंद, एक खरो संबंद, बरो संबंद आसा जाल्यार पळया आमकां तस्सो आदार जावन आसा. तीच आमची ग्रेस्तकाय जावन आसा. ताचे सांगाता एक बरो संबंद. देखून आतां आमी आयकूंक वेता बरी वाट आमी विंचता जाल्यार, ह्या बऱ्या वाटेन आमी चलता जाल्यार आमी शेवटा पावता. तेच आमी रुंद वाटे वयल्यान गेल्यार आतां आशीर वाट आसा आनी एक रुंद वाट आसा. आनी ती आशीर वाट त्या वाटे वयल्यान वेतले थोडेच. हांवें एक पिक्चर मेसेज पळयली ती अशी आसा, म्हणजे थंयसर एक रुंद मार्ग दाखयला. थंयसर बरयलां वयर वेलकम म्हणून, स्वागत म्हणून. आनी थंयसर दोग जाण सैतान रावल्यात. एकलो ह्या सायडीन, एकलो त्या सायडीन. आनी सकडांक वेलकम, भितर या, भितर या, स्वागत. जायतो लोक वेते आसा. रुंद वाट, जायतो लोक वेते आसा. आनी एक वाट आसा आशीर. थंयसर कोणी ना, बोर्डी ना, कांय ना. एकलो खंयची पोंता पावला, ते कांटे कुंटे पुरो आसात. एकलोच वेते आसा. आनी एकलो आनीक मस्त पयस आसा. अशें अप्रूप म्हणल्या बरी त्या वाटेन एकलो गी दोग गी वेते आसात आशीर वाटे वयल्यान. तेच रुंद वाटे वयल्यान जायतो लोक वेते आसा. देखून आमी खंयच्या वाटेर आसा? रुंद वाटेर आसा गी या आशीर वाटेर आमी वेते आसा गी. रुंद वाट जावन आसा ह्या संवसाराची वाट.
आशीर वाट जावन आसा तो जेजू क्रिस्त. देखून ह्या जेजू क्रिस्ताच सांगात आमी वेता आसतना तो आमकां आशीर वाट जाल्यार ताची कृपा आनी ताची दया हर एक घडी आमकां आसा. देखून ताची कृपा आनी दया आसतना आमकां कितेंच उणें ना. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता मातेवाचो वांजेल अवस्वर 7 वोळ 13 आनी 14. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 13 to 14. आशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरा, कित्याक नासाक व्हरता तो दारवटो रुंद, तो मारग इस्कळ आनी तांतल्यान पैन करतले पुष्कळ. पूण जिविताक व्हरता तो दारवटो ल्हान, ती वाट आशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. देखून पळया जेजून सांगला रुंद वाट आसा आनी आशीर वाट आसा. रुंद वाटे वयल्यान वेतले जायते पुष्कळ म्हळ्यार जायतो लोक वेतलो त्या वाटे वयल्यान. पूण आशीर वाटे वयल्यान येतले थोडेच जावन आसात. देखून आमी त्या आशीर वाटे वयल्यान वेतले गी या रुंद वाटे वयल्यान वेतले गी म्हणून आमचे मुखार आसा. जेजून वाट दवरल्या पूण आमी खंयच्या वाटेन वेता ते आमच्या हातांत आसा. देखूनच पळया देवाचें उतार आज आमकां सांगता ती बरी वाट जावन आसा. आशीर वाट जाल्यार तातूंत देवाची कृपा आसा, देवाची दया आसा, देवाचो आदार आसा, तसो सांगात आसा आनी तोच आमच्या सांगात आसा. देखून पळया देवाचें उतार आज आमकां सांगता जायते फुडें आमी नेंगी येता. आतां खंय वसाची जाल्यार वाट आसा गी ना. एक वाट आसा, एक रस्तो आसा. आतां हांगासर आमी आयल्या जाल्यार हांगासर येवंक नेंगी रस्तो आसा. त्या वाटे वयल्यान आमी आयल्या जावं बरो गाडयेर गी बसार गी आमी आयल्या. देखून त्या रस्त्या वयल्यान आमी आयल्या. तस प्रमाणे खंयसर आमी वेता जाल्यार एक वाट आसा वचोंक आनी आमी भायर सरता जाल्यार त्या वाटे वयल्यान गेल्यार मात्र आमी पावता आनी खंयच्याय वाटे वयल्यान गेल्यार जायना. आतां हांगासर मुळकी येवंक आसा म्हणून आमी आनी खंयच्याय बेंगलोरेची टिकेट काडल्यार या बेंगलोरेच्या बसार आमी चडल्यार आमी बेंगलोर वचून पावोवंक आसा. आनी खंयच्याय गांवांक आमी पावोवंक आसा. हांगासर आमी पावत जाल्यार हांगासर खंयचे बस येता, खंयचे वाहन येता, ती वाट खंयची त्या वाटे वयल्यान गेल्यार आनी सारके रितीन गेल्यार मात्र आमी त्या जाग्याक वचून पावता. त्याच रितीन ह्या संवसारांत हांव आमी आमकां एक शेवट आसा. त्या शेवटाक एक वाट आसा. त्या वाटे वयल्यान गेल्यार मात्र आमी खंयसर पावत जाय थंयसर आमी पावता. नाजाल्यार आमी सर्गाक म्हणून चिंता पूण आमी एमकोडाक वेची साध्यता आसा. देखूनच पळया देवाचें उतार सांगता आशीर वाटे वयल्यान वेतले थोडेच. देखून ही आशीर वाट आमकां सोळोवंक आयकोंक आनी ती स्विकार करूंक कश्ट जाल्यार ताजी कृपा आनी ताजी दया सदांच आमकां आसा. तो जेजूस आमच्या सांगात आसा. हर एका वेळार आसा. देवाचें उतार सांगता न्ही तुका सोसूंक जायना तसले कश्ट येदोळ येवंक नात आनी ते आयल्यार ते सोसची कृपा तो तुका दिता. देखून खंयचेय ते कश्ट जावन दी, कितेंय ते जावन दी, हे आमच्या जिणेंत येवचें. देवाचें उतार सांगता न्ही तसो मोग करतल्यांक सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडस करता. बऱ्याक पडटा आमच्या. देखून पळयात ह्या वाटे वयल्यान वेताना थोडे पडे आमी चिंता आमी आतां सोरोनाची वाट सारकी आसा, नियम शास्त्राची वाट आमी धरल्या गी, ह्या देवाच्या कृपेची वाट धरल्या गी म्हणून आमी चिंती जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार देवाचें सांगता मुणयो बूक अवस्वर 14 आनी वोळ 12. प्रोब्स चॅप्टर 14 वर्स 12. थोडे पावटी मनशाक आपली वाट सारकी म्हूण दिसता पूण शेवटी ती मरणाक पावयता. थोडे पडे आमी चलता ती वाट सारकी आसा म्हण आमकां दिसता. ओ हांव बऱ्या वाटेर वेते आसा, सकड आसा, म्हजो मगा असो फ्रेंड आसा, तो आसा, भाव आसा, भयणी आसा, सकडी आसात. देखून ही वाट सारकी आसूंक पुरो म्हणून आमी चिंता. पळया चिंता पूण ती नासाक पावयता. सारकी म्हणून चिंतल्यार ती वाट आमकां कितें करता नासाक पावयता. थोडे पडी वाट बरी आसा म्हूण चिंता. हांगासर आमी आयल्या पळय ही वाट बरी वाट. जेजूक आमी आयकोवची वाट. ह्या जेजूक आयकोंक व्हरची खुशी ही जावन आसा, बरी जावन आसा. देखून ताचे उतार आयकल्ल्या वरवीं मात्र आमची वाट नीट करूंक जाता. देखून पळया आमी देवाचें उतार आयकोवचे पयलें आमच्या वाटेर आमी वचनाशिल्ले ही आमची खुशी करनाशिल्ले पूण ताची वाट आमकां केदां लाभली पळया तेदा लावन आमकां एक सारकें एक प्रेरणगी, हे सारकें एक शेवटकी आमकां आसा. पूण देवाचें उतार सांगता थोड्यांक आपली वाट सारकी म्हूण दिसता. देखूनच हांगासर आमी येवचें कित्या खातीर येवचें आमची वाट नीट करूंक. हे आमचें कितें गी वाट चुकल्या जाल्यार ती सारकी करूंक.
देखूनच पळया देवाचे तर सांगता मोनियो बूक अवस्वर 16 आणि वोळ 2 Proverbs chapter 16 verse 2 मनशाक आपल्यो वाट्यो सारक्यो म्हूण दिसतीत पूण सर्वेस्पोर आत्म्यांची तपासणी करता. मनशाक आपल्यो वाटो सारक्यो म्हूण दिसतीत म्हजी वाट बरी आसा म्हणून बघात आनी कोणी सांगूंक पुरो तूं सारक्या वाटेर आसा तुजे कडेन पयशे आसात काम आसा सगळें आसा तुजे कडेन अधिकार पुरो आसा देखून तूं सारक्या वाटेर आसा म्हणून कोणी म्हणटी जाल्यार या तुका बघात जाल्यार सरस्पर आमच्या काळजाची तपासणी करता. म्हळ्यार आमी हांगासर आसल्यार देवाचे तर आयकोन आसल्यार आमी सारक्या वाटेर आसांगी म्हणून पळया तपासणी करूंक देवाचे उतार आमकां हर एका वेळार सत्राय दिता. देखून सांगासर सांगता आमी ताच्या वाटेर आसांव जाल्यार या ताच्या सांगात आमी आसांव जाल्यार आमी खंयसर वसा जंय तोच आमकां शिकयता. तो शिकयता गे ना शिकयता सांगता तो. देखून आमकां कोणूय सांगची गरज ना आमी वाट चुकल्यांगी या सारक्या वाटेर आसांगी म्हणून. देखून पळया देवाचे तर सांगता आमी वेता आसतना उजव्याक वसा जंय गी या दाव्याक वसा जंय ते आमकां पवित्रत्म म्हणजे देवच आमकां कळयता. देखून पळया इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 30 वोळ 20 आणि 1 आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 21 जावं तूं उजव्यान वेताना जावं तूं दाव्यान वेताना तुजे पाटलान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हिस्स ती वाट तिचेरच चलून वच. हिस्स ती वाट तिचेर चलून वच. उजव्याक वसा जंय की दाव्याक वसा जंय म्हणून तूं चिंतून आसतना वाट जायती आसा न्ही हांगासरी वाट गेल्या हेणेय वाट गेल्या मुखल्यांनी गेल्या खंय वेचे म्हणून चिंतना म्हणजे देवच वाट दाखयता. उजव्याक गी दाव्याक गी म्हणून. देखून पळया देवच आमकां वाट जावन आसा ताचे सरशी आयलेल्यांक तो वाट दाखयता. देखून देवाचे उतार आयकत आसतना जावं दी वस्तेरे तेरेंत जावं दी शुक्रारा या शनिवारा खंयच्याय वेळार देवाचे उतार आयकतना आमकां ते उतार म्हणजे तोच पवित्रात्मो आमकां वाट दाखयता. देवाचे उतार वाचतना तोच पवित्रात्मो तोच जेजू आमकां सारकी वाट दाखयता. आमी कितें करूंक आसा म्हणून. देखून पळया आमकां वाट चुकोवंक साध्यच ना. जेजू सांगत आसतना वाट चुकना. जेजूक सांडल्यार मात्र वाट चुकता. देखून पळया आमी तपासणी करूंक आमचे हर एकल्याची नेंगी तपासणी जाता देवाचे उतार आयकतना जाता गे ना हर एकल्याची जाता. देखून देवाचे उतार आमी नियाल करतना आयकतना तपासणी जाता. देखून पळया आमी हांगासर येवचें म्हणजे एक नेंगी एक विद्यार्थीचे काळीज काडून हांगासर येवचें. शिक्षकाचे काळीज आमकां आसचें न्ही बगर आमकां एक विद्यार्थीचे काळीज म्हणजे एक शिकचे काळीज घेवन हांगासर आमी येताना पळया आमकां सारकी वाट विसूंक जाता. कीर्तन 139 वोळ 20 आणि 3 तावन 20 आणि 4 पर्यंत. साम 139 वर्स 23-24 देवा म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजें काळीज वळखून घे. म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे. हांव वांकडे वाटेन चलतां की म्हूण पळय. म्हजे काळीज वळखून घे म्हजी चिंतना वळखून घे. हांव वांकडे वाटेन चलतां गी पळय हांव वाट चुकलां गी पळय. पळया हांगासर दावीद राय मागता देवा लागीं म्हजे काळीज वळखून घे म्हजी चिंतना वळखून घे. हांव सारकें चिंतां गी ह्या सारक्या वाटेर आसां गी म्हणून. पळया आमी हांगासर अशेंच मागून येता जाल्यार म्हजी चिंतना वळखून घे. हांव वाट चुकोन आसां गी ह्या सतत हांव पयस आसां गी आनी की त्या गुलामपणांत नियमशास्त्रांत आसून संवसारांत कितें आसा पळय तेंच करना सांगी या हांव जेजूक वळखून खरेंच जेजू सांगाता आसां गी म्हणून पळोवंक आमकां हर एकल्याक एक अवकाश. हांगासर अवकाश पळया देवाचे उतार ह्याच रितीन आमची तपासणी करता मुखार. आनी ससनाच्या जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर. तात्कालिक जिविताचे वाटेन न्ही बगर ससनाच्या जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर. सदांकाळ बळच्या वाटेन ससनाचे जिवीत कितें जावन आसा त्या वाटेन चलोवंक म्हाका शिकय. त्या वाटेन म्हाका चलय. तात्कालिक वाट आमकां नाका. देखून तात्कालिक पर्याय आमकां नाका. तात्कालिक आमी पर्याया खातीर जेजूक सोदचें नाका. रोटी कापडावर मकाना खातीर आमी जेजूक सोदचें नाका. या केवळ संवसारीक जिवना खातीर मात्र आमकां जेजू न्हय बगार ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका चलय.
म्हणजे आमी हांगासर ससनाक बळच्या त्या जेजूक आमी परगट करता. तो जेजू आमकां ससनाचें जिवीत दिता. त्या वाटेन म्हाका चलय म्हणून पळया तो मागता देवा लागीं. त्याच रितीन आमी हांगासर नेंगी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका चलय म्हणटाना तो खंडीत चलयता. आमकां ताणें विंचला जाल्यार ह्याच वाटेन चलोवंक ह्या कितें बळटा थंयसर आमकां पावचे खातीर देखूनच पळया देवाचे उतर सांगता ताच्या वाटेन आमी चलतना तसो आदार आमकां आसा, तसो सांगात आमकां आसा, तसो आसरो आमकां आसा. ताचे उतर आयकतना तसो आसरो नेंगे पांचसो सोरो बरो गवळी कितें दिता शेलयांक 500 सोरो दिता, नितळ उदक दिता. कितेंच गरज ना पळया ते तो दिना, व्यर्थ तो दिना. कितें आमकां निजायकी आमच्या आत्म्याक गरज आसा, कितें निजायकी आमच्या जिविताक गरज आसा ते तो दिता. देखूनच पळया म्हजी परीक्षा कर. ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका चलय. ससनाचें जिवीत म्हाका जाय, तात्कालीक जिवीत म्हाका नाका. पळया म्हजी परीक्षा कर म्हणून देवाचें उतर आयकतना आमकां अशें बगता. म्हजी परीक्षा कर, म्हाका सारके वाटेन चलय. देखून पळया मोनियो बूक अवस्वर 2 आणि वोळू 8. प्रोब्स चॅप्टर 2 वर्स 8. नितीच्यो वाटो तो राखता, आपल्या भक्तांच्या रस्त्याचो तो पहारो करता. नितीच्यो वाटो तो राखता. आमी नितीन चलता जाल्यार नेंगी सतान आमी चलता, नितीन चलता. नितीच्यो वाटो देव राखता. आपल्या भक्तांची पावलां तो सांबाळता. देखून नितीच्यो वाटो देवाचे उतर आमकां नितीची वाट दाखयता. अन्यायाची वाट न्ही, वायट करची वाट न्ही, नासवची वाट न्ही, बघा नितीची वाट सर्वेस्परो राखता. नितीच्या वाटेन चलतेल्यांक तो राखता म्हळ्यार नेंगी तांकां एक भद्रती तो जोड दिता. देखून पळया नितीचे वाटेर तासो ताजी दिश्ट आसा आनी तसल्यांक तो आदार जावन आसा. जोब सयत नेंगी देवाक मानवण चलतलो, देवाक विधेय जावन म्हणल्यार बरी. एक नितीवंतपणान तो जियेतलो, प्रामाणीकपणान जियेतलो, वायट तो करिनासलो आनी आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवन आसलो. म्हज्या भुरग्यांनी वायट केलां गी त्या देखून तो बलिदान भेटयतालो, सत्राय तो करनासलो, नितीच्या वाटेन तो चलो नासलो. त्या देखून पळया ताका देवान राखलें गिना. ताच्या नेंगी ताच्या भोंवतणी एक वंय घालणं म्हणल्यार बरें देवान ताका राखलें. म्हळ्यार ताच्या दुतांक धाडून एक भद्रतेची वंय घाली, एक भद्र आसरो जावन ताच्या भोंवतणी देवस हजार आसलो. देखूनच पळया सैतानाक दिसलें हाच्या भोंवतणी वंय घाल्या, ताका आपणूंक जायना, कित्याक तो देवाच्या वाटेन चलते आसा. देखून पळया ती वंय केदाला काडली, या ओपन केली, त्या दाला मात्र सैतान ताका नाडूंक सकलो, ताच्या पयले सकोंक ना. देखून हांगासर सांगता नितीच्या वाटेन चलतेल्यांक सरस्पर नेंगी राखता, या तांकां तो आदार जावन आसा. देखून प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात पळया. जानवायचो बूक अवस्वर 3 वोळू 1. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 वर्स 1. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दगड तांकां लागचे नात. देखून प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात, कसलेच दगड तांकां लागचे नात. देखून आमी प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार आमचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. नेंगी देवाच्या हातांत पळया आमी प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार आमचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. तेंच वायटांत आमी जियेता जाल्यार आमचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात आमी समजून घेवचे. पळया आमी प्रामाणीकपण नासतना आमी वायटांत जियेल्यार आमच्या आत्म्याचेर अधिकार सैतानाक लाभूंक अवकाश तो सोदून आसता. देखून प्रामाणीकपणान जियेतना आमचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात, या देवाच्या अधीन आसात म्हणयेत. मेल्या मागीर न्ही, जिवंत आसतनाच आमी मेल्या मागीर तसो आत्मो देवाच्या हातांत दिता म्हळ्यार जायना. जिवंत आसतनाच आमचे आत्मे देवाच्या अधीन आसतात. आमकां मात्र दिसान आमी चिंता आमचे आत्मे आमच्याच अधीन आसात, या आमीच सांबाळटा म्हणून आमी चिंता, पूण आमचे आत्मे देवाच्या अधीन आसात. जेजूक वळखल्याचे आत्मे देवाच्या अधीन आसात, प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या अधीन आसात, कसलेच दगड तांकां लागचे नात. देखून जेजूची इश्टागात आमी आपणायतना पळया तासो आसरो आमकां लाभता, कसलेच दगड आमकां लागूंक शकना, साध्यच ना. देखून दुस्मान पळया तो राखून आसता, पूण आमी प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार आमचे आत्मे देवाचे अधीनच आसतात, ते कोणी काडूंक जायनात. देखूनच पळया देवाचे उतर सांगता आमी
प्रामाणिकपण कशें आपणावचें नेंगी हे बरेपण कशें आपणावचें आमी संवसाराक पळयल्यार आपणावंक जायना या आमी आनी कोणाच्या फाटल्यान गेल्यार जायना संवसारांतल्या मनशाक वो तो बरो आसा वो नावाडदीक आसा म्हणून तांच्या फाटल्यान गेल्यार आमचें तें प्रामाणीकपण येना आमचें तें वायटच सडटा पूण आमी त्या सोम्याक आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यार जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून जियेतांव जाल्यार ताका आमी नियाल करतांव जाल्यार आमचें तें प्रामाणीकपण येता मात्र न्ही आमचें तें बरेंपण येता दावीद रायन तेंच केलें सोम्याक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें ताणें सदांच दवरलें सकाळी दवरलें दनपाराय दवरलें सांजेरी दवरलें कश्ट आयिल्ल्या वेळारी दवरलें दुस्मानांनी दाड घाल्ल्या वेळारी दवरलें हर एका वेळार ताणें दवरलें ताच्या अधिकाराक ताणें दोळ्या मुखार दवरूंक ना या ताच्या बळाक ताणें दोळ्या मुखार दवरूंक ना या ताच्या सैनिकांक ताणें ताच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ना आनी कोणाकच ताणें ताच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ना ते आसले ताचे सांगाता पूण ताणें दवरलें त्या सरस्पराक ताच्या दोळ्या मुखार सदांच दवरलें देखून ताका सलवणी मल्ली येवंक ना तो सलवंक ना जिणेंत वाट सुकोवंक ना कित्या खातीर ताणें सरस्पराक दोळ्या मुखार दवरलें आमी त्या सोम्याक त्या दला जावन पुरो सरस्पर आशिल्लो पूण आतां सोमी जेजू आसा गी ना जेजू आसा देखून त्या जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यार आमची वाट सुकाना आमच्या जिणेची वाट सुकाना कित्या खातीर म्हळ्यार तो आमकां जैत दिवंक आसा जैत जोड दिता देखून पळय आमी आयकुया कीर्तन 16 वळू 8 तावन 11 पर्यंत साम 16 वर्स 8 to 11 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां काली एक दीस मात्र न्ही शुक्रारा या वस्य रितीरेन त्या ग्रोथ रितीरेन मात्र न्ही सदांच हांव दोळ्या मुखार दवरता म्हणून आमी एक दोळ्या मुखार दवरता जाल्यार सदांच पळया ताणें सदांच सरस्पराक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें आतां फाटल्यान आसा म्हळ्यार आमकां जेजू दिसता गी मुखार आसा जाल्यार जेजू आमकां दिसता गी ना मुखार आसा जाल्यार दिसता फाटल्यान आसल्यार दिसना उजव्याक आसा जाल्यार गुवण पळय जाय तशें न्ही बगर आमच्या मुखार आमी दवरता जाल्यार म्हणजे ताचे विशयांत तें सत ताकाच मुखार आमी दवरता जाल्यार ताचो आदार आमकां लाभता देखून ताणें सरस्पराक दोळ्या मुखार दवरलें म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना म्हज्या उजव्याक तो आसा उजव्याक आसा म्हळ्यार म्हाका एक भद्रती म्हणल्यार बरी म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव हालचो ना देखून हांव भियोवचो ना देखून हांव चलवचो ना कित्याक तो म्हज्या उजव्याक आसा उजव्याक तो आसा हांवें मुखार दवरला देखून हांव ताका सत मानता देखून तो म्हज्या उजव्याक आसा उजव्याक राखणदार जावन आसा म्हाका एक भद्र खांबो जावन तो उजव्याक आसा देखून ह्या रितीन आमी सोम्याक सरस्पराक दोळ्या मुखार दवरल्यार तो आमच्या उजव्याक आसता सदांच आसता काली देवदूत मात्र न्ही तोच हजर आसता आमचे थंय मात्र न्ही आमच्या उजव्याक तो रावंक शकता मुखार देखून म्हजें काळीज उल्लासता देखून म्हजें काळीज उल्लासता तो म्हज्या सांगाता आसा बेश्टे उल्लास न्ही कितें आसा देखून उल्लास न्ही भलायकी बरी आसा देखून मात्र उल्लास न्ही बगार तो म्हज्या सांगात आसा देखून म्हजें काळीज उल्लासता देखून हांव संतोशान भरला देखून पळय आज आमी आयकले खरो संतोश न्ही तो आमच्या सांगात आसा ताचे इश्टागाती वरवीं आमकां खरो संतोश देखून म्हजें काळीज उल्लासता पळय मरयेचें काळीज उल्लासान भरलें केदाला भरलें तो शब्द म्हणजे जेजू तेच्या गर्भांत आसतना मरयेचें काळीज उल्लासान भरलें मरयेची कूड उल्लासान न्ही बगार म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता म्हणून म्हजें मन म्हजो आत्मो तारो खातीर संतोशान उडटा म्हणून पळया त्या दाला तो संतोश आयलो त्या दाला सोमी तिच्या गर्भांत आयलो तिच्या सांगात आयलो त्या दाला तो संतोश तिका लाभलो तेंच पळय हांगासर म्हजें काळीज उल्लासता कित्याक सोमी म्हज्या सांगात आसा आमचे ते उल्हास संतोष येसे जाल्यार त्या सोम्यान आमचे ते रावलेल्या वेळार तो सोमी आमच्या सांगत आसतना आमचे काळीज उल्हासता त्या सोम्याक सोदून येवंक परत्यान न्ही केदार अवकाश मेळात केदाला रितीर आसा म्हणून आमी राखून रावता शुक्रारागी शनिवारागी कित्याक म्हळ्यार तो उल्हास आनीक चड जाता सकाळी आमी आयकले न्ही ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ म्हळ्यार जेजूचे एकवटांत आसतना कितें आसा आमकां आनीक चड भोळ आसा
आणखी चड बळ आसा देखून तो उल्हास संतोष सगळ्यांचो सांगाता मेळटना आणखी संतोष वाडता चड जाता देखून पळया देवाचे उतर हांगासर सांगता मुखार म्हजो आत्मो संतोसता म्हजो आत्मो संतोसता म्हजो आत्मो शेलिल्लो आत्मो अस्कत जाल्लो आत्मो संतोसता तो समी म्हजे सांगाता आसा देखून तो उजव्याक आसा देखून म्हजो आत्मो संतोसता म्हजी कूड त्या वरवीं संतोसता म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता त्या देखून म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता सुरक्षीताय म्हाका बघता म्हाका एक संतृप्ती बघता म्हाका एक दादोसकाय बघता कित्या खातीर म्हळ्यार समी म्हजे सांगत आशिल्ल्या वरवीं तो प्रभाव म्हज्या कुडीचेर पडटा पळया आमच्या कुडीचेर न्ही जांबूर वखदाचो प्रभाव पडता वखद काण गेल्यार ताप सुटता या आनी खंयची पिडा आसल्यार गूण जाता त्याच रितीन सोमी आमच्या सांगात आसतना सोम्याचो प्रभाव आमच्या काळजाचेर मोतीचेर पडलेलो तो कुडीचेर पडता आनी कूड सुरक्षीत विशेव घेवंक शकता कुडींत कश्ट आसल्यार कुडींत कितेंय एक न्ही पिडा आसा जाल्यार म्हणजे तो संतोष आमचे थंय येता कित्याक तो जेजू वरवीं येवचो जावन आसा आनी खंयच्या वरवीं न्ही खाणा जेवणा वरवीं न्ही आनी खंयच्या वस्तू वरवीं न्ही बगार जेजू वरवीं म्हजी कूड सुरक्षीत विशेव घेता सुरक्षीताय म्हाका बघता भिरांत विणे जिवंक जाता देखून पळया मुखार कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय म्हळ्यार पोंडांत नाश जावंक सोडचो नाय म्हजो आत्मो नेंगे नाश जावंक सोडी नाय आज आमी नेंगे कूड सांबाळूंक पळयता पूण पळया आत्मो नाश जावंक तूं सोडचो नाय आत्मो तूं पाताळांत उरोवंक सोडचो नाय पळया सरस्पराक दोळ्या मुखार दवरता आसतना तो नेंगी सरस्पर सकयल आसा की वयर आसा महोन्नत नेंगी ओडोल आमी गायले महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्या त्या मनशांक ह्या संवसारी तो उन्नतेर आसा देखून ताणें उन्नतेर आसल्या वयर दवरतना हांव त्या उन्नतेक पावता म्हणलो बरवसो ताका उदेलो देखून त्याच बरवशान आमी हांगासर ताका आयकोन आसतना ताका वळखोन जियेत आसतना पळया तस्सो महोन्नत ती आसलो संतोष आमचे थंय येता देखून पळया त्या संतोषान आमी भरता त्या सोम्या सांगात आसतना कुडीक सुरक्षीत विशेव आसा आनी बरी न्हीद पडटा न्ही न्हीद पडटा की ना राती बरी न्हीद पडटा राती गुलयांची गरज ना न्ही कोणाक न्हीद येना जाल्यार त्या सोम्याक आसरो जावन घेतल्यार न्ही न्हीद पडटा राती कसलीच भिरांत ना पाड सपनां पडनात ह्या दुस्मान आनी दवंडणेवचे पुरो सपनां पडनात ह्या सैतान आनी दवंडणेवची सपनां पडनात म्हाका पयलें पडटली ल्हान आसतना म्हणजे हांव म्हळ्यार तेंत नियाळ करून चिंतून गी या कितें गी काणयो पुरो आयकोण ताजला घरा पुरा म्हणजे मायच्या घरा थंयसर काणयो पुरो सांगतले भुताच्यो नाडीच्यो पुरो त्यो आयकोण चिंतून चिंतून म्हाका तितू सपना मागीर हांव धांवचें पडचें म्हाका उठोवंक जायना अशें पुरा पूर्ण देवाचे उतर आयकल्या मागीर पळया आतां तसली म्हाका सपनां पडना सुकोणी पडनात कित्या खातीर म्हळ्यार आतां हांव जेजू सांगाता आसा देखून त्या जेजूक हांवें आसरो करून घेतला देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता देखून मुखार तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बर्ती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख म्हणजे पळया तूं म्हाका पोंड पळोवंक दिवचो नाय त्या पोंडाक वचोंक तूं म्हाका दिवचो नाय पोंड आसा जाल्यार न्ही आमी आयकले ओडोलो दोरेकान गेल्यांक पुरा न्ही भायर सिमेस्टर भायर म्हणून न्ही जावन न्ही जेजूक वळखल्ल्यांक आज कितें करतात जागो ना खंयसरी ना पूण पळया जावं पुरो संवसारांत कितेंय जावं पुरो पूण पळया तुज्या भक्ताक तूं फोंड पळोवंक दिवचो नाय तुजेर विश्वास दवरलेल्याक फोंड पळोवंक दिवचो नाय दारा बेंद्रेन सांगला न्ही ಸಾವು ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ मरनाक हांव भियेना म्हणून कित्याक म्हळ्यार ताणें जावं पुरो ताजें एक समजून येनगी कितें सांगलां पूण देवाचे उतार पळया ताच्या भक्तांक तो फोंड पळोवंक दिवचो ना ताची भक्त भिरांतेन जियेतेल्यांक फोंडाक वचोंक आमकां ना फोंडाक आमची वेता कूड मात्र आमकां ती खंय गेल्यार आमकां कळीत जायना पूण आमचो आत्मो म्हणजे आमी त्या कोणा सांगाता जियेल्या पळय ताचे सांगात आमी वेता आमी फोंडाक वचना आमी खंयसर सोमी आसा खंयसर देव आसा थंयसर आमी वेता
देखूनच पळया त्या देखून म्हजें काळीज उरलां आसता. हें सत जाणा जाताना म्हजें काळीज उरलां आसता. त्या सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून जिवन आसा. देखून पळया देवाचें तर सांगता हें केवळ नेंगी ताणें किर्तनांत मात्र न्ही, नव्या सल्ल्यान नेंगी परत्यान तें उतार उल्लेख जाला. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 2:20-5 Acts chapter 2:25 तावन मुखार. ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. ताच्या विशयांत उलोवन म्हणजे त्या सोम्या विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालचो ना. तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. म्हळ्यार हालची गरज पडची ना. तो म्हज्या उजव्याक आसा, म्हज्या सांगात तो आसा. नेंगी आमचो इश्ट म्हणजे जावं पुरो संवसारांत आमी मोग केल्लो आमी पातयेवचो इश्ट थोड्या वेळा मात्र आमच्या सांगात आसूंक पुरो. सगळो वेळ रावूंक शकना. पूण सोमी जेजू तसो न्ही, सदांच आमच्या सांगात रावूंक शकता. ताजे इश्टागात म्हळ्यार नेंगी खंयसर आमी पयणार आसल्या वेळार ताजे इश्टागात आमचे सवे आसता. आमी न्हिदोन आसल्या वेळार आमचो इश्ट जेजू जागो आसता. देखून पळया जेजू केदनाय न्हिदाना, केदनाय तो विराम घेना, हे आमकां तो सांडून वचना. देखूनच देवाचें तर हांगासर म्हणटा पळया त्या सोम्यांतय हांव संतोसता मुखार. ह्या पासत म्हजें काळीज संतोसलां. ह्या पासत म्हजें काळीज संतोसलां. आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता. म्हजी जीब उल्हासान गायता. कित्याक त्या सोम्याक पळोवन तो म्हजे सांगात आसा म्हणून म्हजी जीब उल्हासान गायता. उल्हासान हांव नाचता, उल्हासान हांव स्तुती करता, संतोषान. नेंगी आतां आमी देवाची स्तुती केली सगळ्यांनी संतोषान. कित्याक तो सोमी आमच्या सांगात आसा. देखून आमी गायता, देखून आमी नाचता, देखून आमी नाचा जाय. तो आमच्या सांगात आसा. देखून केवळ ताणें सांगला मात्र न्ही, नेंगी तो आसा. देखूनच आमी संतोष पावता मुखार. आनी म्हजी कुडी बरवशांत जियेतली. म्हजी कुडी बरवशान जियेतली. हांव बरवशान जिवन आसा, बरवशा विने न्ही. कित्याक एक वाऱ्यार हांव जियेते ना, बगर बरवशान हांव जियेते आसा. म्हाका एक बरवसो आसा, म्हाका एक भावार्थ आसा, म्हाका एक उद्देश आसा. देखून हांव बरवशान जिवन आसा. नेंगे बरवसो नासलेले मनीस ह्या संवसाराक म्हणजे सांडटात, ह्या निराश जावन नेंगी निमाणे जीवघात करतात. पूण हांगासर पळया बरवशान जिवन आसा. आमी त्याच रितीन जेजूक वळखाल्ली बरवशान आमी जिवंक आसा. त्या सोम्या सांगाता बरवशान, भावार्थान. देखूनच मुखार कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय. तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय. पळया म्हजी कूड न्ही, म्हजो आत्मो तूं पाताळांत सांडचो नाय. पाताळांत पडोवंक या वसोवंक या नाश जावंक तूं दिवचो नाय. पळया सोम्याक दोळ्या मुखार दवरल्यार आमी पाताळाक वचना. नेंगी पाताळाक कोण वेता? देवसार आनी ताचे दूत. आमी खंयसर जेजू आसा पळया थंयसर आमी वचून पावता. असलो एक बरवसो आमकां आसा. देखून मुखार आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोवंक सोडचो नाय. विश्वासी साकराक, ताका विश्वासी रावलेल्यांक तो कुसोवंक सोडिना. या तो नेंगी मातयेंत वचून म्हाका कळीत नासलें तो भक्तिवान जावन आसलो, तो कसो मातयेक गेलो, अशें घडचें ना. संवसारांत जावं पुरो मिस जावंक पुरो. नेंगी ताचें नांव उडासना बरोवंक, ताचें नांव सुकलें, म्हाका उडास नातलो, या ताका तसो उडास म्हाका नातलो, आतां जालो, अशें जावचें ना. ताच्या भक्तांक तो विसरोचो ना, ताच्या भक्तांक तो कुसोवंक सोडचो ना. बगार तो उगडासान दवरतलो. म्हणून देवाचो उतार आमकां सांगता. देखून पळया एकच उतार नेंगी पोरण्या सोल्यांत आसा, नव्या सोल्यांत आसा म्हणटाना अर्थ कितें? ते उतार सत म्हणून, ते खरें घडटा म्हणून. देखून आमी हर एकली पळया ह्या जेजूच्या वाटेन चलतना हे उतार आमचें तें खरें जाता. देखूनच जेजून सांगलां हांवूच वाट म्हणून सांगलां. आनी एकलो वाट म्हणून सांगोना ताणें. नेंगी खंयच्याय एका प्रवाद्यांनी धैर्य घेवं ना असलें उतार सांगोंक, हांवूच वाट म्हणूंक, या म्हज्या फाटल्यान येया म्हणून धैर्यान सांगोंक कोणी प्रवादी, कोणी जेजूचो शिष्य तांणी धैर्य घेवंक ना. केवळ जेजून मात्र हें उतार सांगलां हांवूच वाट म्हणून. पळया जुवांवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 6. जॉन चॅप्टर 14:6. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय
कोणाच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना. पळया आमी बापा सरशी पावस जाल्यार खंयसर बाप आसा थंयसर आमी पावस जाल्यार दुसरी वाटच ना. संत भक्तांक धरल्यार जायना, मरियमाक धरल्यार जायना, आनी खंयच्याय एका व्हडल्या प्रवाद्याक धरल्यार जायना, बुद्धवंत मनशाक धरल्यार जायना. जेजू म्हणटा हांवूच वाट, हांवूच सत आनी हांवूच जिवीत. तोच वाट, तोच जिवीत जावन आसा, तोच जावन आसा आनी कोणूच ना आमकां. देखून पळया हे उतार आमी आयकत आसतना त्या वाटेन आमी चलून आसलेली आमी निजायकी भागी. ताची वाट सोदून आयलेली आनी ताच्या वाटेन कोण चलतात पळया ती निजायकी भागी. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी वाट सुकाणा. खंयसर बाप आसा थंयसरच आमी पावता. देखून पळया आज नेंगी ही वाट आमकां लाभली जाल्यार ही खरी वाट जावन आसा. देखून जेजूच ती वाट हांवूच म्हणून सांगता. म्हणजे ताचे विणे दुसरी वाट ना. आमकां जिवीत आपणावंक, आमकां बाच्यावी जोडूंक, हे आमकां कितें बरेंपण आसा देवा तावन येवचें, आत्मीक देणगी, आत्मीक कृपागी, आत्मीक फळांगी कितें आमकां जाय सगळें जोडूंक वाट जावन आसा जेजू. देखून ती सगळी कृपा सर्गस ह्या संवसाराक आयलो जेजू येताना. प्रवादी आयलेल्या वेळार कांय येवंक ना, सर्ग संवसाराक येवंक ना. केदाला जेजू पळया संवसारांत आयलो मनीस जावन, तेदाला सर्गस ह्या संवसारांत ह्या पृथ्वीर. देखूनच पळया देवाक महिमा जाली. ते दूती थोडे आयले न्ही, सर्गीचो दळबार संवसारांत आयलो आनी महिमा देवाक म्हणून ह्या भुमींत रावून न्ही देवाची स्तुती गावंक लागलो. कित्या खातीर म्हळ्यार खरी वाट एकच आसा, दुसरी वाटच आमकां ना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता, ह्या वाटेन आमी चलतना आमी खोट्यांत हांव नश्ट्यांत हांव पयस रावतना पळया खोट्यांची एक वाट आसा, एक बऱ्यांची एक वाट आसा. किर्तन 1 वोळ 1 तावन 6 पर्यंत. साम 1:1-6. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना म्हणजे थंयसर हेडिंग कितें बरयलां, 2 वाटो. 2 वाटो आसात. एक बरी वाट म्हणजे देवाचे उतार आयकोन देवाक वळखोन जिवची वाट, आनी एक वाट आसा खोट्यांची वाट, नश्ट्यांची वाट, अधर्म्यांची वाट. देखून 2 वाटो आमच्या मुखार आसात. पळया आमी खंयच्या वाटेर आमी चलता थंयसर आमी पावता. खोटे खंयसर पावतात आनी देवाच्या वाटेन चलिल्ले खंयसर पावतात म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता मुखार. फातक्यांची वाट धरिना. फातक्यांची वाट धरिना. फातक्यांची वाट आमी धरूंक नजो म्हणून देवाचे उतार सांगता. अधर्म्या सांगाता बसाना आनी अधर्म्या सांगाता बसाना. अधर्म्या सांगाता बसाना म्हळ्यार नेंगी अधर्मी म्हळ्यार देवाक वळखणांत, म्हळ्यार देवाचेर कांयच पातेरी ना. ह्या देव म्हणटनाच उसांबळ जाता, जेजूचें नांव काडल्यार उसांबळ जातात. तसल्या सांगाता बसाना, ह्या तसल्यांची सलावल करिना. बगर सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. तसलें इश्टाघात करच्या बदलाक देवाच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. हे धर्मशास्त्र देवाचे उतार संतोष हाडता गे ना, संतोष हाडता, समाधान हाडता, शांती हाडता आनी जेजू तें असले स्वभाव आमचे तें हाडता. देखून धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. न्ही दीस रात नियाळ करचें कशें? आतां आमी दिसा करीत राती आमी न्हिदता न्ही. म्हणजे दीस आनी रात म्हळ्यार न्ही दिसा आमी आयकल्ले उतार या खंयचे कितें देवाचे उतार आयकलां जाल्यार ते आमी नियाळ करता जाल्यार, चिंता जाल्यार, ते आमी सत मानता जाल्यार, नियाळ करना आसा जाल्यार न्ही दावीद राय म्हणटा राती हांव न्हिदोन आसा पूण तुजें धर्मशास्त्र हांव नियाळ करना आसा. हांव न्हिदोन आसा पूण म्हजो आत्मो तुका महिमा दिवन आसा, तुका अर्गां दिवन आसा, मात्र न्ही हांव तुजें उतार नियाळ करना आसा. पळया ते जाल्यार वायट लागीं येवंक अवकाश ना, वायट येवन आमकां दोसूंक अवकाशच ना. देखूनच देवाचे उतार सांगता तो भागी जावन आसा. देखून खोट्यांत हांव तसली वाट सांडून, नश्ट्यांची वाट सांडून, अधर्म्याची वाट सांडून देवाच्या धर्मशास्त्रांत संतोषतलो भागी जावन आसा. देखून हांगासर आमी संतोष पावता. तसली एक वाट धरन त्या जेजू सांगाता रावून आमी संतोष पावून आसा. तो भागी, भागी म्हळ्यार व्हेरी गुड म्हणटा देव ताका न्ही. टिचर थोडे बडी व्हेरी गुड म्हणटा या गुड म्हणटा न्ही. तस रितीन सरस्पर भागी म्हणून सांगता, शाबास म्हणून सांगता.
देवाचे उतर ऐकतेल्यांक सत म्हणतेल्यांक त्या उतरा प्रमाणे जियेतेल्यांक देव सांगता शाबास म्हज्या पुता म्हज्या बाळा म्हणून. जेजूक सांगलांगे ना बापान संवसारांत आसतना सांगलां. जेजूक सांगलो हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका भोव चड मानवाला ताका ऐका म्हणून. पळया ताका ऐकतेल्यांक तो शाबास म्हणून सांगता. ताका आयकनातलेल्यांक नेंगी कांयच करूंक जायना. देखून पळया ताका ऐकतेले बागी. देखून मुखार तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. वळच्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. देखून वळच्या उदका देगेर असलो रूख कसो आसता? सुकोण आसता गी बावण आसता गी. सकाळी सांगले न्ही कोळसो कसो आसा जाय ओमते गेल्यार उदक भरता गी. कोळसो नीट दवरल्यार मात्र न्ही तातूंत उदक भरूंक जाता कितें भरूंक जाता न्ही. कोळसो आड पडला जाल्यार ओमतेच पडला जाल्यार या न्हिदला जाल्यार कांयच करूंक जायना. देखून पळया देवाच्या तर हांगासर आमकां सांगता वळत्या उदका देगेर आसलेले रुखा बरी म्हळ्यार न्ही ते उदक मुळाक पडल्यार मात्र तो रूख फालेता. जर तर मुळाक तुवें बरें करून सिमेंट घालून पुरा बंद केलां जाल्यार मूळ उदक पडोवंक चान्स आसा गी चान्स येतना. जाल्यार तो रूख आपापीच बावून वेता आपापीच सुकोवन वेता. देखून पळया वळच्या उदका देगेर असलो रूख कसो आसता? तो बरो आसता म्हणजे पासवो आसता मात्र न्ही. त्या रुखार न्ही कितें फळां जावंक आसा सगळीं जातात न्ही. आतां आमी बी किर्लोंक घालतना न्ही खंयची एक बी किर्लात घालतना त्या जाला भुमी पयलें बरें कर नितळ कर तातूंत पुरा कितें पुरा आसा कांटे गी या पातोर गी या गरज नातलेलें तें पुरा काडन आमी बी किर्लोंक या किर्लात आमी घालता. त्या जाल्यार मात्र तें जड गी तें कितें आसा पळया तें बरें करून वाडोवंक शकता या वाडटा. नाजाल्यार वाडोवंक शकना. वट्राशी लायल्यार वाडोवंक शकना. वडोली सांगलें न्ही साक्ष दितना म्हणजे थोडे बी कांट्या झडकुटार पडटा मेरे सुवातेर पडटा म्हणून न्ही. घरा येताना ते मॅक जाला म्हणून या खंय पडला म्हण कळीतच ना. बॅगा भितर पडला गी या बोल्सांत पडला गी. देखूनच पळया देवाच्या तर हांगासर सांगता म्हणजे वळत्या उदका देगेर लायलो रूख मात्र तो फळां बरीत आसूंक शकता. मुखार जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावनान. जो आपल्या काळार फळ दिता. देखून केदाला ताचे फळ येवंक आसा पळय त्या जाला तो काळार वेळार तो फळ दिता. ताची पानां केदींच बावनांत. ताची पानां बावोवंक शकनात न्ही. वळच्या उदका देगेर असलो रूख ताची पानां बावनांत. वळच्या उदका देगेर नातलो रूख मात्र तो भावून वेता या सुकोवन वेता. वसे रितीन आमी आयकल्लें देवाचें उतार म्हळ्यार दाखवाळी सांगाता एकवटान राव जाय. नाजाल्यार दाखवाळीतान विंगड केल्यार तो फांटो सुकोवन वेता मात्र न्ही तो उजान घालून मागीर लासतात तो नाश जाता. देखूनच पळया देवाचें उतार सांगता खोटे ह्या रितीन नाश जाता जाल्यार नितीवंत मनीस तांकां उदक मेळटा म्हणजे देवातावन आत्मीक पोशण देवातावन कितें मेळूंक आसा पळय सगळें मेळटा आनी त्या जाल्यार तो रूख वाडटा. तो रूख फळ दिवंक शकता. देखून मुखार जे सगळें तो करता ते सुफळ जाता. जे सगळें तो करता ते सुफळ जाता. सगळें करता न्ही देवाक मानवाचें हर एक काम सुफळ जाता. कितें तो बरें करता ते सगळें शेवटाक पावता. हे सुरू केल्यार ते आखेर जाता. देखून पळया कसलेच त्रास बगनांत. आज आमी आयकलें न्ही म्हणजे सगळें काम सुफळ जाता. सुरू केल्यार ते शेवटाक पावता. कित्या खातीर ते देवूच ते शेवटाक पावशें करता. देखून मुखार पूण खोटे मनीस तशें न्हय. ते वाऱ्याक उबोन वेता त्या पोला बरी. खोटे मनीस तशें न्ही. ते वाऱ्याक उबोन वेता त्या पोळा बरी. पोळ म्हळ्यार न्ही पोळ तशें उबोन वेतेल्या बरी म्हळ्यार ते उबोन वेता. आतां दुल्ल न्ही दुल्ल आसा. आतां तांदळांत दुल्ल आसा जाल्यार न्ही ती आसडतना गी आलयतना उबोन वेता. त्या रितीन ती खंय गेली खंय आसा कांयच कळी जायना ती उबोन वेता त्या रितीन. देखूनच पळया देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता त्या रितीन खोटे मनीस त्या रितीन ते खंयसर गेल्यात म्हणून कळीत जायना. या कशें ते खंय गेले म्हणून सोदून गेल्यार ते मेळना न्ही. एकाडेन सांगता न्ही देवाचें उतार एका वाटांनी आयिल्ले ते 7 वाटांनी धांवताले म्हणून. तांकां म्हळ्यार त्या रितीन ते खंय वेतात कितें जातात म्हणून सोदल्यार ते मेळनात. खोट्या मनशांची गत तशें पूण नितीवंत मनशांक तशें न्हय. नितीवंत मनशांक देवूच राखता हर एका वाटांनी राखता.
पूण खोट्यांक ते खंयसर वेतात कितें जाता म्हणून मागीर कोणाकी कळीतच जायना. जिवंत आसात गे मेलात गे म्हणून कळीत जायना. त्या रितीन जाता. देखून पळया खोट्या मनशांक ह्या रितीन मुखार देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो. जडतेच्या वेळार देव जडती करता गे ना सगळ्यांची. वसरेतेन शिकोवन आसली जडती मोर्न आनी जडती. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना तारो. जडती जाता हर एकल्याची जाता. देखून पळया जेजूक खरेंच वळखून जियेल्यार निंगी जडती ना म्हणून देवाचें सांगता. पूण जेजूक वळखनासतना जियेल्यार जडती जाता. जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना तारो. तांकां भिरांत उडटली खांप उडटली. तुम्ही जावन पुरो युट्यूबार तो एक व्हिडिओ पळयला जाल्यार निंगी ते एक आसा उगडपणाच्या बुका विशयांत थंयसर दाखयतात. म्हणजे एक एकलो येता जेजू आयिल्ल्या वेळार संवसाराक ते एक बूक उक्तें करता. ते जालां ह्या मनशाची जिणी अशें आनी असलें वायट केलां वेबेचार केला सोरलां मारलां या कुणी केल्या त्या देखून ताका बरबरीत ओडून व्हरचे व्हिडिओ त्या रितीन जाता. देखून तांकां थारो आसचो ना. तांकां कांयच आसचें ना. ते खांपतले भियेतले. कित्या खातीर म्हळ्यार तांकां तांणी केल्या वायटा वरवीं तांकां भद्रती आसची ना मुखार. कित्याक नितीवंतांची वाट सर्वेस्पोर राखता पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. नितीवंतांची वाट सर्वेस्पोर राखता पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. आमी जेजू क्रिस्ता थंय नितीवंतपणान जियेत आसतना आमची वाट देव राखता. पूण जेजूक वळखनासतना कोण जियेतात पळया तसल्यांक ती वाट नासाक पावयता. देखून देवाच्या दिश्टीन कोणी खोटो म्हणून देव लेखिना. अवकाश दिता संदर्भ दिता. पूण ताका वळखनासतना जियेल्यार निमाणें खोट्यांक जावची घत तांकां कोणूच राखोवंक शकना. पूण नितीवंताची वाट देवच राखता. नितीवंत मनशांक नेंगे आतां आमी आयकलें प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देवा सांगत आसात. ताचे उतर आयकून ताका काळ जाल्ल्याचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. कसलेच दगद तांकां लागनात म्हणून. पूण खोट्यांक तशें न्ही. तांकां आसरो ना आदारच ना. नेंगी जुदास जावं पुरो त्या जाल्यार विक्रीत केल्ल्या वेळार ताका आसरो मेलो ना. तो जेजूक सोडून नेंगी प्रधान याजका सरशी गेलो. तांणी म्हणलें आमकां कळीत ना आमकां तें गोत्तू ना. तुवें कितें केलाय आमचें काम जालां आनी तूं कितेंय कर पयशे काणगे या उडय या कोणाक दी आमकां कांय फरक पडना म्हणून तांणी ताका आसरो दिवंक ना. सगळ्यांनी ताका सांडलें. देखून पळया खोट्याक आसरो ना वायटाक आसरो ना देवा लागीं. देखून देवाचे तर सांगता देवाच्या वाटेन चलतल्यांक देव सुरक्षता. पळया थोडे फावटी देव सत्राय दिता जागृतकाय दिता. नेंगी ताच्या उतरां मरिपात आमकां कितले सत्राय लाभल्या ते आमी स्विकार केल्या जाल्यार या करता जाल्यार खंडीत आमकां बरेंपण जातलें. ती सत्राय आमी मानून घेना जाल्यार आमकां बरेंपण जावंक सादच ना. आमकां हर एकल्याक आशा आसा न्ही आमी बरें जाय आशा आसा हर एकल्याक एक न्ही तर एक रितीन बरें जाय म्हणून. पूण सत्राय मानून घेना जाल्यार कोणूच कांयच करूंक शकना. पळया म्हणयो बूक अवस्वर 10 आनी वोळ 17 Proverbs chapter 10 verse 17. शिकवणेक लक्ष दिता तो जिविताचे वाटेन चलता पूण चूक दाखोवन दिल्ली वळखून घेना तो वांकडी वाट धरता. शिकवणेक कोण लक्ष दिता म्हळ्यार देवाच्या उतराक देवाच्या संदेशाक सताक कोण लक्ष दिता तो बरी वाट धरता. कोण लक्ष दिना तो वांकडी वाट धरता. या तो नास जाता म्हणयत. देखून आमकां देव सत्राय दिता. कशें दिता जावं पुरो आवय बापूय भुरग्यांक नेंगी सूख केल्ल्या वेळार बोडयेन मारनगी तशें करूं नजो तशें केल्यार तुजें जिवीत पाड जाता या कश्टार पडटाय म्हण सत्राय दितात. त्याच रितीन सरस्पर देव ताच्या उतरां मरिपात आमकां मारन म्हणल्या बरी ताच्या सेवकां मरिपात आमकां सत्राय दिता. सत्राय दिता गे ना दिवनूच आसा. पळया आमी देवाचें तर केदल आयकूंक सुरू केलां तेदल आतां हांव सत्राय दिवनूच आसा. देखून सत्राय मानून घेना जाल्यार आमी नास जाता. सत्राय मानून घेतल्यार आमकां ती बऱ्याक पडटा. आज आयकलें न्ही आमी हांगासर येवंक वत्ताय ना पूण सत्राय आसा गे ना. आयलेल्या हर एकल्याक एक न्ही तर एक रितीन देव सत्राय दिताच. देखून सत्राय मानून घेना जाल्यार आमी नास जाता.
17 म्हणून घेतल्यार आमकां बऱ्याक पडटा. देखून आमची साल आज आमी आयकलें न्ही वस्ते रेतेरेंद शिकोवन आसली बरी साल म्हणून. देखून पळया ती बरी साल कशी येता आमचे थंय, बरे गुण कशे येवंक शकतात. कीर्तन 119 ओळ 9 साम 119 वर्स 9. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशे सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन. देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमची साल बरी जाता की ना? खंडीत बरी जाता. देखून तरणाटपणार त्या तरणाटपणाचे वडण्यो येताना, या वायट इश्टागात बुळयता आसतना, या संवसार बुळयता आसतना, या वायटाक कोणी वडता आसतना आपली साल ही आपली जिणी कशे निर्दोश सांबाळूंक जाता देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार मात्र. देखून पळया तरणाटपणार देवाचे उतार कोणाक मेळ्ळां या लाभलां ती भागी जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार तांची साल बरी जाता, वायट असली साल बरी जाता, वायट जावंक इडे ना, अवकाश ना. देखून पळय आज तरणाटपणार देवाचे उतार कोणाक मेळटा ती भागी, कोणाक भुरग्यापणार देवाचे उतार मेळटा ती भागी. कित्या खातीर म्हळ्यार त्या वरवीं आमची साल बरी जाता, आमचें जिवीत बरें जाता. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार मात्र, देवाचे उतार आयकल्यार मात्र, देवाचे उतार आयकोंक फावो जाल्यार मात्र, ना जाल्यार जायना. कोणी कितले बेश्टायल्यार नेंगी साल बरी जायना. तशें करनजो म्हळ्यार समजना. पूण देवूच ताच्या आत्म्या मरिफात उलयता आसतना आमकां सारकें समजता मात्र न्ही, आमकां तें स्विकार करूंक जाता आनी आमचें ती बदलावणी जाता. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देव आमकां वाट दाखयता. खंयची वाट आमी धरी जाय? आपल्या उतरां मरिपाद वाट दाखयता. नेंगी आतां आमकां कोणी रस्त्या वयल्यान वता आसतना आमकां खंय वेचें कळीत ना. रायट वेचेंगी, लेफ्ट वेचेंगी या स्ट्रेट वेचेंगी. नेंगी थोडी जाणां जावं पुरो मॅप घालून पुरो वेतात नेंगी ड्रायव्हिंग करून. जावं पुरो थोडे फुडें सांको मेळटा थंयसर सांको काम जावन आसना, धडल लगन उदका वचून पडल्यान जावं की पुरो नेंगी. देखून पळया वाट आमकां चुकता, पूण आत्मीक जिवितांत वाट आमकां सारकी वाट देव ताच्या उतरां मरिपा दाखयता, ताचे शिकोवणे मरिपा दाखयता, सारकी वाट दाखयता. आमकां वाट चुकच्या बरीच ना, चुकोवंक साध्यच ना, वाट चुकोवंक कोणी सखाना. कित्या खातीर म्हळ्यार देव आमकां वाट दाखयता आसतना आमी आयकुया कीर्तन 30:2 आनी ओळ 8 साम 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. हांव कितें दितलो? तुका चॉकलेट दितलो, तुका च्या दितलो. पळय हांव तुमकां शिकोवन दितलो, तें धरूंक जाय ती सारकी वाट हांव तुका दाखयतलो. म्हणून देवाचे उतार सांगता पळया तुका सारकी वाट हांव दाखयतलो. धरूंक जाय जाल्ली वाट, खंयची वाट धरचें न्ही, वांगडी वाट धरचें न्ही. नेंगी थोडे जाणांक जावं पुरो मागोवन मागोवन मेळना, बरेंपण जायना म्हणून निमाणे थोडे जाण वांगडी वाट धरतात या आनी खंयच्यागी कोणा फाटल्यान वेतात. पूण देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता वांगडी वाट धरिनाका, हांव तुका वाट दाखयतलो. तें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका शिकयतलो. हांव तुका शिकयतां, ताका आयकोनूच राव, ताका वळखोनूच राव, ताका जाणा जावनूच राव, ताच्या सांगाता राव, घट्ट राव. मनशाच्या उतरांक खाण दिनाका, मनशाच्या शिकवणेक खाण दिनाका, बगार म्हज्या उतरांक खाण दिवन राव म्हणून सरस्पर सांगता. हांव तुका सारकी वाट दाखयतलो. इल्ले सोसणीकाय काणगे, आजच जाय म्हळ्यार जायना. देखून पळया सोसणीकायेन राखून राव म्हणून सांगता देवाचे उतार. हांव तुका वाट दाखयतां. देखून देवान आमकां जायती बरी वाट दाखयल्या, नेंगी नीट वाट आमकां दाखयल्या. देखून पळया देवाचे उतार सांगता सकाळी फुडें तो आमकां वाट दाखयता. आमी ताचे लागीं मागलेल्या वेळार तो आमकां शिकोवन दिता आमी कसली वाट धरी जाय म्हणून. कीर्तन 143 ओळ 8 साम 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें रागाचो अणभव न्ही, सकाळी फुडें मोगाचो अणभव दी. रागाचो अणभव दिल्यार मागीर सगळो दीस राग गी आनी काल खंत गी न्ही. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अणभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक
म्हजे काळीज तुका उबारता. म्हजे काळीज तुका उबारता. हांवें कसली वाट चलोवंक जाय म्हाका दाखय. म्हजे काळीज हांव उबारता. पळया, म्हजे काळीज हांव तुका दिता. तुज्या मोगाचो अणभव म्हाका दी. नेंगे आज मनीस वायट कशें जाता. थोडे जाण नेंगे कठोर रवडिगी दारोडेकोरा नेंगे कशें जातात. तांकां मोग मेळोंक ना. मोग तांकां मेळोंक ना. सगळें तांकां आसलें जावं पुरो, पूण तांकां मोग मेळोंक ना. देखून ते वायट जातात. देखून पळया, तुज्या मोगाचो अणभव म्हाका दी. आमकां मोग लाभलो जाल्यार नेंगी मागीर आमी बरें करूंक शकता. देवाचो मोग आमकां लाभता जाल्यार आमी बरें करूंक शकता. कोणाक मोग मेळना पळया तो असमाधानी जाता, रागिश्ट जाता, या आनी कितें पुरो जाता, वायट जाता. देखून पळया, तुज्या मोगाचो अणभव म्हाका दी. ताचो मोग आमकां लाभलो जाल्यार नेंगी हांगासर आमकां क्रिस्ताचो मोग जावं पुरो देवाच्या उतरां मारिपा, जावं पुरो कांतारां नियाळ करतना नेंगी देवाच्या मोगाचो आमकां एक अणभव जाता. देखून पळया, तुज्या मोगाचो अणभव म्हाका दी. हांवें बरी वाट धरच्या खातीर सकाळी फुडें नेंगी आमी कामाचे आनी राटवळीचे कंद करचे न्ही. सकाळी उठून तुज्या मोगाचो अणभव आमी जोडता जाल्यार ताच्या सांगात रावून नेंगी ताचे उतार वाचून गी, ताचे लागीं मागोवन गी, आतां अर्गां दिवन गी तो दीस आमी सुरू करता जाल्यार पळया तसो मोग आमकां लाभता. तसो मोग आमकां लाभलो जाल्यार मागीर कितेंच आमकां उणें पडना. नेंगी संपूर्ण म्हळ्यार कितें मोग जावन आसा संपूर्ण. नेंगी भावार्थ बरोवचो हे श्रेश्ठ जाल्यार मोग जावन आसा श्रेश्ठ. सक्टा प्रास श्रेश्ठ मोग. आतां मोग म्हणटना देवच मोग नेंगी देवच मोग. देखून पळया, देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता तो मोग देवा थावन आमकां लाभता. देखून ताचे सांगात आमी आसतना देखून पळया तो आमकां ढाळ जावन भद्र आसरो जावन आमकां वाट दाखयता. सामुएलीचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 22 ओळ 30 आनी 1. 2 Samuel chapter 22 verse 31. देवाची वाट परिपूर्ण. देवाची वाट अर्दी कुरी न्ही. ह्या आज एक पाल्या आनी एक न्ही. देवाची वाट परिपूर्ण म्हळ्यार ती परफेक्ट. तातूंत कांयच उणें पडना. मुखार सर्वेस्पराचे उतर उच्चांत पारकेला. ताचे थंय आसरो घेतलेल्या समेस्ता तो एक ढाल. ताचे थंय आसरो घेतल्यांक आनी कोणाय ते आसरो घेतल्यांक न्ही. ताचे थंय आसरो घेतल्यांक तो एक ढाल म्हळ्यार एक भद्र ढाल जावन. आतां ढाल म्हणटना नेंगी ते झुजांत एक उपयोग करचे, एक रक्षणे खातीर उपयोग करचे, एक हातेर सैनिकांनी दुस्मानांनी ताका मारूंक येताना नेंगी तो ढाल घेवन. आतां दाविदाच्या हातांत नेंगी झुजाक वेताना ढाल आसली. गोलियाताच्या हातांत आसा जी आसली ढाल, पूण ताच्या सेवकाच्या हातांत ताणें दिली. देखूनच तो नेंगी एकाच पात्रांत मरण पावता, ह्या धरणीक पडता. देखून पळया ढाल ढाल म्हणटना ती आमकां रक्षण. देखून देवाची वाट जावन आसा आमकां एक ढाल. देखून ताच्या वाटेर आमकां एक आसरो आसा. ताची वाट आमकां भद्र, दुसरी कसली वाट ना आमकां. देखून पळया आज मनीस कितलो पयस गेल्यार निमाणी येजय कोणा सरशी त्या जेजू सरशीच येजय. कितलो सुत्त जावन गेल्यार नेंगी आतां आमी अशें जेवचे सोडून अशें जेवल्यार येजय तोंडाकच नेंगी. अशें जेवल्यार येजय तोंडाकच, अशें जेवल्यार येजय तोंडाकच. त्याच रितीन आमी कितले पयस गेल्यार येजय जेजू सरशीच तोच जावन आसा ढाल आनी कोणूच ना. देखून देवाचे उतर आमकां सारकें समजयता. देखून पळय आमचे दोळे उक्ते जाल्ले वेळार आत्मीक दोळे आज आमचे नेंगी कुडीचे दोळे उक्ते आसात. कुडीच्या दोळ्यांनी नेंगी आमकां दिसता की ना, पूण आत्मीक दोळे आमचे उक्ते जाताना आत्मीक दोळ्यांनी आमी देवाची महिमा देवाची ती सकत आमी पळोवंक शकता. पळया कीर्तन 119 ओळ 18. Psalm 119 verse 18. उगड म्हजे दोळे आनी तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. उगड म्हजे दोळे आत्मीक दोळे बंद दवरचे नाका. कुडीचे दोळे नेंगी कुडीचे दोळे उक्ते आसूं दी, पूण आत्मीक दोळे आनीक जड उक्ते आसूं दी. उगड म्हजे दोळे तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. म्हळ्यार ह्या धर्मशास्त्रांत कितें आसात? विस्मिता आसात. विस्मिता केल्लो आसा. विस्मीत बूद दिनार जावन आसलो जेजू आसा. देखून पळया उगड म्हजे दोळे तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव पळयतलो. देवाची असर या
देखून आज आमी भायर असर पळयता नेंगी देवान केल्ली जायती विस्मितां आसात ह्या धर्म शास्त्रांत आमच्या जिवितांत जावचें तसली. देखून उघड म्हजे दोळे म्हणून पळया तो मागता. देखून आमचे दोळे उक्ते जाल्यार मात्र आत्मीक दोळे उक्ते जाती जाल्यार मात्र आमी देवाची महिमा आमी पळोवंक शकता. देवाचे सकत आमी पळोवंक शकता. नाजाल्यार आमी चिंता ओ सकत ना, दुस्मानांनी दाड घाला, दुस्मान आसात, मुखारी दुस्मान आसात, फाटल्यानी आसात, उजव्याक आसात, दाव्याक आसात, हांव मोदें शिरकाला. पळया तो एलिशाचो सेवक गेहाजी म्हणटा म्हणजे आमी शिरकाल्या, दुस्मानांनी आमकां धरला, आमच्या भोंवतणी वेडो घाला, व्हडले व्हडले दुस्मान तांचे विरोध आमच्यान रावंक जायना म्हणून सांगतना पळया थंयसर गेहाजीक समजाना, तो चिंता जायना. पूण पळया एलिशा मागणें करता, एलिशा मागणें करता सरस्परा लागीं ताचे दोळे उगड म्हणून आमी आयकुया रायांचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 6 वळ 17. 2 Kings chapter 6 verse 17. उपरांत ताणें प्रार्थना केलें, सर्वेस्परा ताणें पळोवचे खातीर ताचे दोळे उक्ते कर. सरस्परा ताणें पळोवच्या खातीर ताचे दोळे उक्ते कर म्हणटाना पळया तेदाला मुखार आनी सर्वेस्परान सेवकाचे दोळे उक्ते केले. तेदाला मागणें करतना ताणें सेवकाचे दोळे उक्ते केले. उक्ते खर ताजे आत्मीक दोळे ताजे बंद आसा, तो चिंतून आसा. म्हणजे दुस्मान बळवंत म्हण चिंतून आसा, दुस्मान भोंवतणी आसात म्हण चिंतून आसा. ताजे आत्मीक दोळे उक्ते जाताना तो पळयता ताचे भोंवतणी उजासो फागोरू, उजाची व्हंय घालन, उजाचे घोडे, उजाचे रथ ताचे भोंवतणी आसलेले तो पळयता. तेदाला ताका कळी जाता म्हणजे सरस्पर म्हजे सांगात आसा, देवाचे दूत म्हजे भोंवतणी आसात म्हण ताका तेदाला कळी जाता. पयलो तो चिंता हांव शिरकालो, दुस्मानांनी धाड घाली म्हण तो चिंता. पूण ताका दिसता आत्मीक दोळे उक्ते जाताना. देखून आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाता नेंगी हांगासर केवळ नेंगी आमी मात्र आसा अंगी बापी आसा, पुती आसा, पवित्र आत्मे आसा, देवदूत आसात. आमकां दिसता की कुडीच्या दोळ्यांक कांय दिसना. कुडीच्या दोळ्यांक दिसले जाल्यार नेंगी आमी पुरा तटक्क जाते आसतले. हांव नेंगी तटक्क जावन ओ कितें सायबा हांगा पुरो सगळें उजळता, सगळें परजल उजवाड आसा, आमी तटक्क जाते आसले. हांव नेंगी आमी भियाण कांपवण म्हणल्यार बरी उबे रावन नेंगी तांकां पुरा सॅल्यूट करता आसले. हांव या नमस्कार करता आसले. हांव या नेंगी ते कोण म्हणून आमी चिंते आसले. हांव देखून पळया उघड म्हजे दोळे, तुजे धर्मशास्त्राची विस्मेता हांव पळयता म्हणून पळया हांगासर गेहाजी पळयता, विस्मेता पळयता, ताचे दोळे उक्ते जातात. देखून पळया देवाचे उतर आमकां सांगता मोणयो बूक अवस्वर 10 वळ 20 आनी 9. प्रोब्स चॅप्टर 10 verse 29. सर्वेस्पराची वाट नितिवंत मनशाक एक कोटें, पूण वायट करतल्यांचो तो नाश करता. सर्वेस्पराची वाट नितिवंतांक एक कोटे म्हळ्यार नेंगी जायते कोटे आसात न्ही, रायांनी बांदले रे नेंगी जेरिकोचे पागोरू, जायते कोटे आसात नेंगी, जायते रायांनी बांदल्यात. देखून पळया सरस्पर आमचे सांगात आसतना तो जावन आसा एक खोटें आमचे भोंवतणी, आमी त्या कोट्या भितर आमी आसा. देखून पळया नितिवंतांच्या पक्षान सरस्पर आसा, पूण खोट्यांक कांयच कोटे ना, तांकां कोटे ना. तांचे ते कोणी लागीं येवंक शकता, दुस्मान केदाला येवंक शकता, केदालाय वायट करूंक शकता. पूण देवाच्या आश्रयांत आसल्यांक खोटे आसा, जेजू सांगात आसल्यांक खोटे आसा. नेंगी आमी खंयसर आसल्यार खोटे आसा, खंयच्या वाटेन गेल्यार आमगे खोटे आसा. देखून पळया देवाचे उतर सांगता खोट्या मनशांक पळोवन नेंगी थोड्या जाणांनी खोटी वाट धरल्या. जावं पुरो खायन नेंगी भिरांकूळ तांची गत म्हणून सांगता. नासाचे वाटेर ते गेल्यात. नेंगी आमकां नासाचे वाटेर वचूंक जाय, बाचेवेच्या वाटेर वचूंक जाय, बाचेवेच्या वाटेर वचूंक जाय, नासाचे वाटेर न्हय. पळया जुदाचे पत्र अवस्वर 1 वळ 11. जुडा चॅप्टर 1 verse 11. भिरांकूळ तांची गत, कायनाचे वाटेन ते समकून गेल्यात. भिरांकूळ तांची गत. भिरांकूळ म्हळ्यार नेंगी आतां अपाया चिन्हे घालतात नेंगी थोड्या कडेन. अपाया, डेंजर, अपघात, वलया म्हळ्यार नास म्हणलो अर्थ. देखून भिरांकूळ तांची गत, कायनाचे वाटेन ते सोलोवन गेल्यात. लाभाचे आशेन बालामान केल्ली सूख
तांणी आदारल्या. लाभाच्या आशेन म्हणजे ग्रेस्तकायच्या पयशांच्या आशेन बाळामण केल्ली सूक तांणी आदारल्या. म्हळ्यार बाळामण कसली सूक केल्ली म्हळ्यार ताणें पयशे काण घेवन नेंगी त्या बाळाक म्हणल्यार रायात पयशे काण गेले आनी इस्रायल लोकांक तांकां शिराप घालूंक भायसरलो वय. पूण इस्रायल लोकांक तांणी व्यभिचार करिशे मागीर नेंगी देवाचेर विश्वास सुकोवंक असली पुरा थोड्या स्त्रियांक पुरा धाडून तांच्या मुखार व्यभिचार करिशे केलें आनी जायत्या रितीन ताणें नाडलें. तांचें पवित्रपण भश्ट करूंक कारण जालो. तांकां ते व्यभिचार आदारूंक तो कारण जालो. हिकमोत्यान ताणें ती सूक केली. देखूनच पळया भिरांकूळ तांची गत वायटाच्या वाटेन ते गेल्यात. कांय देवान रस्ताना नेंगी तो वायट जायचे म्हण देवान चिंतू ना या रसू ना. ताका सत्राय दिल्ली तुजे कडेन आसा वडणी वायटाची वडणी आसा तुवें जैत वरी जय म्हणून देवान ताका सांगलें जाल्यार तो आयकोंक ना. आनी बाळामाकी नेंगी ताका सत्राय दिल्ली तो घोडो आनी ताच्या मुखार एकलो देवदूत तालवार काडून रावन आसता. गाडाव म्हणजे थंयसर रावता आनी उलयता नेंगी गाडाव मनशाच्या भाशेन उलयता. मनीस मात्र न्ही पळया मन जाती उलोवंक शकता प्रवाद्याक बुस म्हणजे ताका समजोवचे खातीर. पूण ताका कळीज जायना ताचे काळीज धरून जावन आसता. देवान ताका विसरले बरें करूंक आशिर्वाद दिवंक विसरले. पूण तो शिराप घालून भायर सरलो मात्र न्ही ताणें हिकमतेन वायटच केलें वायटा वयर वायट केलें. देखून भिरांकोळ ताची गत तांची गत म्हणटा. कायनाची गत भिरांकोळ बालामाची गत भिरांकोळ म्हणजे वायटाचे वाटेन ते गेल्यात. बरी वाट तांणी सांडल्या म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आमी वायट वाट धरची न्ही. आमकां आशिल्लें बरेंपण आमी वायटांत बदलूंक वेचे न्ही वायटा सरशी वेचे न्ही. कित्या खातीर म्हळ्यार सुरू नेंगी इल्लें ल्हान आसलें मागीर व्हड व्हड जावन वायट चड जाता. पूण ते ल्हानशारस आमी नाश करता जाल्यार मागीर वायटाक अवकाश ना मागीर बरेंपण आमचें तें येता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जुदाचे तेस्स पत्र अवस्वर 1 वोळ 19 तावन 20 पर्यंत. जुडा चॅप्टर 1 वर्स 19 to 20. हे मनीस तंड पंगड करतले. हे मनीस तंड पंगड करतले म्हळ्यार वायट करतलो मनीस न्ही ताका बरें सांगात रावंक नाका. ताका तंड करूंक जाय ताका उण करूंक जाय ताका शेले करूंक जाय. देखून तंड पंगड करतले मनीस आपल्या सैमीक ओडण्या प्रमाणे चलतले. आपल्या सैमीक ओडण्या प्रमाणे चलतले म्हळ्यार आपल्यो ओडण्यो नेंगी कुडीच्यो ओडण्यो गी आनी कसल्यो गी ओडण्यो गी देखून ओडण्या प्रमाणे चलतले. कुशळये प्रमाणे नेंगी तांकां कुशळ जावंक जाय जवाली जायजे गम्मत जायजे नेंगी खावंक जायजे जेवंक जायजे म्हळ्यार ह्या रितीन आमाळ पिवण जाय. देखून तंड पंगड करतले मनीस म्हणजे जेजूच्या नांवानच नेंगी हेसकट आनी कोणाच्या नांवान न्ही जेजूच्या नांवानच. थंयसर सुरतान वस्तान आमकां मेळटा फडकिरे प्रवादी म्हणून म्हळ्यार ह्या रितीन जालां. देखून पळया ह्या रितीन आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता मुखार. आनी आत्मीक समजणी नासतना जियेतले. आत्मीक समजणी नासतना जियेतले. पळया संवसारांत जावं पुरो असले आसात आत्मीक समजणी नासतना जियेतले. पूण तुमी मोगाच्या न्हू तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा. तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा. आनी खंयच्याय भावार्थाचेर न्ही. आमचो भावार्थ भोव पवित्र न्ही. आमी सत म्हणलेलो जेजू पवित्र आमी सत म्हणलेले देवाचे उतार भोव पवित्र. देखून पवित्र पुस्तक कितें म्हणटात न्ही खाली बायबल न्ही होली बायबल पवित्र न्ही पुस्तका पवित्र पुस्तक. देखून आमचो भावार्थ भोव पवित्र कित्या खातीर म्हळ्यार आमी पवित्र म्हणल्यार देवाचेर पवित्र म्हणल्यार जेजूचेर पवित्र म्हणल्यार पवित्रत्म्याचेर विश्वास दवरला. देखून पवित्र आमचो भावार्थ बेश्टे पवित्र न्ही कितें अज्ञात गेलें तेदल मात्र तशें न्ही बगार देवच पवित्र. देखून आमचो भावार्थ भोव पवित्र देवाचेर आमी बांदून हाडला. देखून तुमचें जिवीत पवित्र भावार्थाचेर बांदून हाडा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून पळया हो भावार्थ पवित्र. देखून ही वाटी पवित्र. देखून ह्या वाटेर न्ही देवच आसा. देखून पळया किर्तन 30 आनी 7 आनी वोळ 7. साम 37 वर्स 7. सर्वेस्परा मुखार शांत राव. सर्वेस्परा मुखार शांत राव न्ही सर्वेस्परा मुखार म्हणजे
आमी बडबडचे न्ही या उसांबळ जावचे न्ही सरस्परा मुखार शांत राव म्हळ्यार तुज्या काळजांत शांत राव आनी ताचेर भरवसो दवर ताचेर भरवसो दवरू देखून देवा मुखार आमी शांत रावा जाय म्हणून देवाचे उतार सांगता ताचेर भरवसो दवरू मुखार कोण एकलो आपले वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हूण आपल्या वायट येवजण्यांनी तो मनीस सुफळ जाता म्हूण तूं सांबाळ जायनाका कोण एकलो वायट करता न्ही आज आमी पळयता कितें आमी बऱ्या मनशांक पळयना जेजूक वळखल्यांक पळयना कोण एकलो सुफळ जाता तो वायट करून सुफळ जाता तसल्यांक आमी पळयता तो सुफळ जाता न्ही हांव सुफळ जायना म्हूण आमी चिंता जाल्यार पळया तशें आमी चिंतचे न्ही तूं उसांबळ जायनाका वायट करतेल्याक पळोवन तूं उसांबळ जायनाका म्हणजे तो वायट कर न्ही तो अभिवृद्धी जावन आसा ग्रेस्त वाडोवन आसा घर नेंगी व्हड जालां या ताचे लागीं जायतीं कारां पुरो आसात म्हणून तूं उसांबळ जायनाका म्हणून देवाचे उतार सांगता कित्या खातीर म्हळ्यार ही ग्रेस्त संवसाराची ग्रेस्त ही धन देरवे जावं पुरो नेंगी थोडे जाण ग्रेस्त कशे जातात आपापीस ग्रेस्त कोणी जायना नेंगी तितल्या सुला भायर देवाचो आशिर्वाद आसा जाल्यार ती ग्रेस्त बरी पूण वायटांत ग्रेस्त जावचें कोणाक अन्याय करून ग्रेस्त जावचें तसली ग्रेस्त पळया संहाराच्या दिसाक तयार करता म्हणून देवाचे उतार सांगता जाकोबाचे पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 5 जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 5 संवसारी तुमी गम्मतान आनी खुशालयेन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासा कातरच्या पुष्टी पाडया बरी चरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयती केल्यान पळया संहाराच्या दिसाक पेस्ताच्या दिसाक न्ही संहाराच्या दिसाक कातरूंक न्ही आतां दुकोर थोडे जाण न्ही कित्या खातीर पसतात न्ही संहार करूंक या ताका मास करूंक पेस्ताक संभ्रमाक पुरा तस रितीन पळया कोणी एकलो वायट करून अन्यायान आनी तीन पुरा मजुरी कामगारांक दिनासतना ह्या रितीन कोण करता पळया तसले संहाराच्या दिसाक तयार जावन आसात देव नेंगी देवदूत एक दीस कितें करता तसल्यांक ह्या रितीन करता कातरता म्हणयेत संहाराच्या दिसाक देखून पळया देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता गम्मतान जियेल्यात मजा मारून जियेल्यात संतोशान जियेल्यात देखून आमकां तसलें जिवीत नाका गम्मताचें जिवीत आमकां नाका दाबाजेचें जिवीत आमकां नाका आमकां नेंगी कितें आमकां आसा तातूंत आमी संतोश पावो जाय पूण असलें जिवीत जियेल्ल्यांक कितें आसा पळया तो ग्रेस्त मनीस आनी लाजार नेंगी गम्मत करचें म्हणटाना नेंगी थंयसर जायते वायट जाता आमाल पिवणे आसा आनी सगळें आसा देखून पळया लुकाचो वांजेल अवस्वर 16 आनी वोळ 19 कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतालो कोण आसलो एकलो ग्रेस्त मनीस देखून तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतालो म्हळ्यार बरें कर नेंगी वस्तूर पुरा बऱ्यांतले बरें न्हेसतालो आनी सदां न्हीद फेस्ताकन गम्मत मारतालो सदां न्हीद फेस्त खंयच्या वर्साक एक पडी न्ही आमचे बरी नेंगी सदां न्हीद फेस्तां करन तो गम्मत करतलो सदां न्हीद ताका फेस्त सोमाराय मंगळाराय बुधवाराय ब्रेस्तार हप्ताभर नेंगी रेस्टच ना खावचे जेवचे हातूनच इश्टांक आपोवचे गम्मत करचे हातूनच तो जियेलो ताच्या घरा मुखार एकलो लाजार म्हणलो आसलो ताची ताका कंतच नातली तो भुके लागीं ताका उदक जाय गी हे कांय ताका चिंता नातली म्हळ्यार त्या रितीन जियेलो पूण ते तुमी मुखार वाचल्यार कळीत जाता तातून तो नेंगी खंयसर वेता जीव आसतना वय गम्मत ताणें केलें संतोश ताणें भोगलो कुशळकाय ताणें भोगली पेस्त ताणें केलें सगळें ताणें केलें कुडीची कुशळकाय संपूर्ण भोगली म्हणयेत पूण जाल्यारय पळया तो मेल्या उपरांत खंय गेलो नेंगी तो फाताला गेलो जावं पुरो ताका बरें करन पुरलें पूण लाजाराक नेंगी कोणें पुरलें गी ना गी कळीत ना ताका देवदूतांनी उखोळून व्हेलो म्हळ्यार ताचो आत्मो उखोळून व्हेलो ताची कूड जावं पुरो खंयसर गेली की आज आमकां कुडी चिकंत नेंगी आमकां खंय पुरतात म्हणून पूण पळया लाजाराक देवदूतांनी उखोळून व्हेलो देखूनच पळया ह्या गम्मतेन जियेल्ल्या ह्या ग्रेस्त मनशाक थारो ना जालो देखून ती खोटी वाट जावन आसा देखूनच देवाचे उतार कितें म्हणटा पळया जेजूक नेंगी बऱ्या वाटेन चलतना पेद्रो म्हणटा समया तुका तें घडचें नाका तूं समया तशें तुका जावचें नाका तुवें कुर्सार मेल्यार न्ही आमकां कोण आसा आमच्या सांगात त्यो सदांच आसा जाय म्हणून सांगतना पळया जेजू पेद्रूक कितें सांगता मातेवाचो वांजेल अवस्वर 16 वोळ 20 आनी 3
मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 23. तितल्यार जेजू पेद्रू थंय घुवोन म्हणा लागलो, म्हजे सरशिलो पैसर सैताना. पळया, जेजू शांत आसलो, नेंगी समाधान आसलो, म्हणजे म्हाका अशें घडोवंक आसा म्हळ्यार आतां खंयची एक खबर दितना नेंगी आतां म्हाका कश्ट येवंक आसात, म्हाका कुर्सार मारूंक आसा, हांव मरता म्हणटाना कोणी आमी जाल्यार कशें सांगता आसले, खंतीन सांगता आसले हांव नेंगी बेजार येण म्हणल्या बरी. पूण जेजू शांत रितीन सांगून आसा, हांवें रगत व्हरोंक आसा, म्हाका कुर्सार मारूंक आसा, शांत रितीन सांगून आसा. पूण पळया, तेदला सिमा पेद्रू म्हणटा तुका तें घडचें नाका, तुवें तशें जावंक नजो, तुका तूं आमचो बरो सोमी नेंगी, मेस्त्री नेंगी, आमचो धनी तूं, तशें जावं नजो म्हणटाना जेजू एकच फावटी रागान भरलो म्हणयत. ताचे कुशीक घुवण म्हणटा, घुवण म्हळ्यार एकच फावटी ताका राग आयलो. रागान ताणें सांगलें, म्हजो सरशिलो पयसर सैताना, म्हळ्यार तूं ह्या देवाच्या कुशेक तूं कळीत ना, तूं मनशा सैंबा प्रमाणे तूं चिंताय, मनीस चिंतल्या बरी चिंताय. आमी जायते फावटी नेंगे देवाचे उतार मनशा सैंबांत आमी चिंताव, देखून आमी तशें चिंतचे न्हय. देखून पळया, देवाची खुशी करूंक आड येताना जेजू त्या पेद्रूक म्हणटा, ताचे भितर देवसार रिगला. जेजू पळया ताका बेश्टायता, म्हणजे ताचे भितर आसल्या देवसाराक बेश्टायता. ताणें ताचे पयलें सांगलें न्ही, तुमचो क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण सांगलें. थोड्याच वेळान पळया, बरो असलो मनीस पाड जावंक या पाड उलोवंक वेल थंयसर चड वचोंक ना. देखूनच पळया, थोड्याच वेळान तो उलयता जाल्यार ताचे भितर असल्या देवसाराक जेजू कितें करता, धांवडायता. देवसाराचे भितर रावंक नजो, देवाक महिमा जायना ते म्हणून. देखून पळया, देवाची वाट, देवाचें सांगता न्ही, म्हजी चिंता तुमची चिंतना न्हय, म्हजे वाटो तुमचे वाटो न्हय. पळया, ताचे वाटो विचित्र, ताचे वाटो अद्भुत, आमकां कळीत जायनात. आमी पुरा कश्ट येताना चिंता सकट बंद जाला, मुखल्यांनी बंद, पाटल्यांनी बंद, सगळें बंद जाला. पूण ताची वाट अद्भुत रितीन उक्ती जाता. इस्रायल पळय ताणें कशें वाट उक्ती केली पळया. फाटल्यान सैनीक, मुखार दर्यो, वाटच ना. पूण देवान कशें वाट उक्ती केली पळया. त्याच रितीन तो देव आमकां वाट उक्ती करता आमच्या जिणेंत. खंयचीय वाट बंद जावं दी, पूण ताका जाय जाल्ली वाट तो उक्ती करूंक शकता. देखून आमी देवाच्या वाटेन आमी चलया. ह्या शीर वाट जाल्यार ताची कृपा आनी ताची दया सदांच आमच्या सांगात आसूं दी. भरपूर रितीन तो आमचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.